Praise the Lord, hallelujah. Mogacha Babino. Hebrewa Chechitit, chapter 11, verse 6. Angasuram Kaushutra Meltat. Without faith, it is impossible to please God. Bhavartha Viret, Konachanus Devak Manuk Zaina. आणि जेसू आयच्या शुभ वर्तमानात आपल्या शिस्तांचो भावार्थ पळवून लोकांचो भावार्थ पळवून निराशे जाता. लोक जाय तो जेजूच्या पाटल्या नसलो, शिसूय ताच्या संगाताक असले, तरी पूण तांचो हो भावार्थ पळवून जेजू निराशता. आणि कित्याक ह्या लोकांचो या ताच्या शिस्तांचो भावार्थ उणो असलो गाय, कित्याक तांच्या जिवितांत मागणे नासले. जो मनीस मागण्यांत आसता, जो मनीस मागणे करता, ह्या मागण्यांतल्यान तो देवा लागी एक जाता आनीक ताचो भावार्थ वाडटा आनीक घट जाता. आनी ज्या मनशाचो भावार्थ घट, त्या मनशाच्यान कितेंय करूंक जाता. एवरीथींग इज पॉसिबल फॉर द पर्सन हू हॅज फेथ. इतलेंच न्हय, पूण जो मनीस भावार्थान आसा ताच्यांनी कसलेय पदवे सरशी झुजूंक जाता. आनी हेंच की आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. एक बापूय आपल्या पुताक घेऊन जेजूचे येता. ह्या पुताचेर देंवचार आसलो. जेजू सोरशी हाडची पयली हो बापूय आपल्या पुताक जेजूच्या शिसां सोरशी व्हरता हो देंवचार काडूंक. पूण शिसाच्यान ह्या देंवचाराक काडूंक जायना, कित्याक शिसाचो भावार्थ घोट नासलो. उपरांत जेजू सोरशी हाडटा आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, जो कोण भावार्थ दवरता ताचे सोमे सगळें घडटा. आनी तेन्ना हो बापूय म्हणटा, होय हांव भावार्थ दवरता, ह्या म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणींदो, जेसू ह्या भुरग्या वेलो तो देंवचार काडटा, हुकूम घालता बेऱ्या मोन्या ओतम्या हाच्या वेलो भायर सोर. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणींदो, हो आत्मो देंवचार ह्या भुरग्या वेलो भायर सरून वेता. मोगाच्या भगभिणी दो. आनी उपरांत शिस्त विचारतात, आमचे लागी ह्या देंवचाराक कित्याक काडूंक जावंक ना? आनी जेजू तांकां सांगता, असली वस्त मागण्या विरेत तुज्यांनी काडूंक जायना. सांगूंक सोदता की जेन्ना हांव मागणें करतां तेन्ना म्हजो भावार्थ वाडटा, आनी जेन्ना भावार्थ म्हाका म्हजो वाडलेलो आसता तेन्ना म्हज्यांनी कसल्याय वायटाचेर झुजूंक जाता म्हणून जेजू आमकां सांगता. तर मोगाच्या भाव भयणी दो, आमी तरी हे इवल फोर्सीस आसात, वायट आसा हाचेर झुजतली जाल्यार आमचो भावार्थ आमी जेजूचेर घोट करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी भावार्थान घोट आसतले तेन्ना आमच्यांनी सगळें करूंक जातले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.